ओ कितें हो संवसार, संवसार तसो कावसार. गोंयकार लंडनाक गेल्यार हांगा काबार तुमचें घरदार. आतां बाबा सगळे लंडनाक वेता, माय बाय बाबडी हांगा दुकानी रडटा. तुय वचोन सर्वीस करून तुय सेटल जाता. मोरच्या वेळार पुतना देखून उलास ती सोडटा. ओ कितें हो संवसार, संवसार तसो कावसार. गोंयकार लंडनाक गेल्यार हांगा काबार तुझें घरदार. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश प्रगंद फ्रॉम मेर्सेस. हांव तुमकां एक खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर सांगता, जी ह्या तेंपान घडटा, पूण हांव कोणाक लागू करना ती. ओके फ्रेंड्स, आदल्या काळार कितें जातालें, फकत आमचे गोंयकारूच आसताले. हे भायले मायग्रंट्स आनी ते भुमिपुत्रा वा नासले. कोण एक दोग जाण कोण आसले अशे, पूण आमचे गोंयकारूच, सगळे गोंयकारूच. पिद्रेल, आमचे पिद्रेल आहलो, मेजन कार्पेंटर आहलो, तवय दुसरे सूर काडटाले, रेंदेर सोरो कोत्ताले, पोदेर आहले, हुंडे भाजताले. आनीक पूण प्लांबर नासलो. कित्याक तेन्ना पायपां आनी पायपलायन नासली रे, तेन्ना फकत बांयचें उदक काडटाले, देखून प्लांबर चड नासले. पूण ही सगळीं कामां आमचे गोंयकार कोत्ताले. पूण आतां कितें जालां, ते पोदेर मेले आनी ते हुंडे गेले, अशें जालां. ते सगळे आमचे जाणटेले मेले न्हू, आनी तेंच्या उपरांत तेंचे जावं तेंची भुरगीं व नातरां तेणी तें प्रोफेशन दवरूंक ना. ती आयदर गव्हर्मेंट ऑफिसांनी जॉयन जाली व थोडी भायर गेली. 80% भायर गेला गोंयचे लोक. देखून आतां गोंयकारांक अशें जालां, गोंयांत गोंयकार जाल्यार तुका टॉर्च इन फ्युचर टॉर्च घालून सोदल्यार पासून मेळपाक डिफिकल्ट अशें जालां. आनी एक दीस आमचे गोंयकारूच येवन भायर वचोन सगळे वचून कोणूच उरचें ना. आनी हे दादागिरी कोत्तेले येवन, आतां तुमी पळयलां न्हू, गोंया पुर्तुगेजाच्या ताबान आहले, आमकां हुकुमशाही चलयताले सारके. आमचे सुटके झुजारीन ते झुजोवन घेतले. आनीक तशेंच आतां कितें जालां, आतां परत आतां आमचेर हुकुमशाही कोण चलयता, दिल्लीवाले म्हणटा आतां आमकां. आमी तेंचे अंडर येतले, बाउन्सर घेवन व्हडले घेवन, आनी सगळे ऑफिसर पुलीस सगळे तेंचेच. अशें हें सिट्युएशन गोंयांत. एक मामी डॅडी आहलो, दोगूय गव्हर्मेंट एम्प्लॉय आहली. आनीक ती भुरगीं, एकलो चेडो आनी एकलें चेडूं. बापूय हार्ट अटॅक जावन मेलो. ती बायल उरली. ते बायलेन बाबड्यान काम करून हें करून त्या भुरग्यांक शिकयलें, व्हडली केली म्हणटा कितें जालें, तो चेडो काडलो लंडनाक गेलो. थोड्या तेंपान येयलो गोंयान, काजार जालो, बायले घेवन लंडनाक गेलो. माय आनी एकली दोगांच उरली. चेडवाकूय प्रपोजल येयलो, चेडूं काजार जालें, चेडवाचो घोव लंडनाक आसता, तेकाय लंडनाक गेले. आतां दोगांच भुरगीं, चेडो आनी चेडूं, दोगांय लंडनाक. माय हा बाबडी एकलीच, कोण ना. निमाणे वखदार, रिटायर, पेन्शन येता, आनी ती पयशे धाडटा आसतली. पोस्ट बंगलो आहा, कितें फायदो, प्रॉपर्टी आहा, बंगलो आहा, पूण भुरगीं ना. इतली वाडोवन हें करून पळय धाडलीं भुरग्यांक, भुरगीं ना, फुड्यान ना. कितें फायदो. आतां ती दुयेंत जाली, म्हातारपणार, कोण आहा तिका, एकलीच. सर्वंटाचेर डिपेंड रावची पडटा. आनी आतां सर्वंटाचेर तुमी ट्रस्ट करूंक जायना. समज आख्खें घर भरलेलें घर, आमच्या गोंयकारांचें घरां सदांच भरलेलें आसता न्हू. भांगर थोडे आसताच, कांकणां शीं, चेनी श्यो आनी कितें कितें आसताच. आनी थोडे पयशे आसताच गोंयकारां कडेन. सर्वंटाकूय दवरूंक भिरांत. कित्याक सर्वंटाक समज दवरलें, कोण ना बाबडी ती, आनी ती बेडार पडली, दुयेंत जाली. अरे आपणाच्या बॉयफ्रेंडाक आपोवन तिका मारून तुजो जीव घेवन कितें आहा तितलें पावोंक शकता. अश्यो केसी कितल्योच जाल्या. तुमकां आमच्या एनजीओनी दाखयल्या असल्यो केसीस. गोंयानूच कितल्योच केसी जाल्या. दीस इज द सिट्युएशन. निमाणे वखदार पळय, चेडवाक शिकोवन दोगांय लंडनाक, येदें व्हडलें घर आहा, बंगलो आहा, पूण एकलीच आहा बाबडी, सर्वंटाचेर डिपेंड जाता. हें लायफ गोंयकारांचें. आनी एक तुमकां इन्सिडेंट सांगता. तसोच म्हज्या फ्रेंडाक दोगूच भुरगे, दोगांय गव्हर्मेंट एम्प्लॉय. तेणी तशेंच आपणाचे दोगूय चेडे, दोगांकूय बरें शिकयलें आनी सारकें. एकल्याक इंजिनियर केलो आनी एकल्याक आनी कितें केलो, बरें वेल क्वॉलिफायड. रेल्वे एडवोकेट कितें दिसता, हांव नको. आनी तेंकां शिकोवन कितें जालें, व्हडलो चेडो लंडनाक गेलो, येयलो, काजार जालो, बायले घेवन गेलो. दुसरो आहलो तो तेजी
तेणी तशेंच कितें फ्रेंडशीप मारली, तो काजर जालो, तो कॅनडाक गेलो, दोगूय गेले. ही जाणटेली दोगांय रिटायर जाली, मामी डॅडी. आतां कितें करतलो जाणटेली, दोगांच भुरगे, दोगूच चेडे, दोगूय भायर. निमाण्या मोर्चाक तर कोणूच ना. एक दुयेंत जालो पासून जाल्यार ताका दोतोर व्हरपाक कितें करपाक कोणाचोच आदार ना. पयशे आहा पूण पयशे तुका सगळे मेळना न्हू. ते धाडटा पयशे आनी हेंची पेन्शनूय येता, पूण कितें फायदो. भुरगींच तर फुड्यान ना. वॉट इज द पॉयंट, वॉट इज लायफ. हें लायफ गोंयकारांची. एक दीस असो इन्सिडेंट जालो, तो लंडनचो चेडो येयलोलो. हांव ताका मेवलो वचून. तेजो डॅडी आहलो म्हजो फ्रेंड, आनी उलयले. अरे बाबा म्हटलें हांवें, तुमी आतां लंडनाक पळय आहा न्हू, आपणें म्हणल्यार लंडनाक फ्लॅटां घेतल्या थंय, आनी अशें तशें. आनी तुमी म्हटलें आतां हिंगा येवचीत ना, सेटल जावचीत ना. म्हाका तो कितें म्हणटा, ना म्हणटा अंकल मरे केलो म्हाका. कितें म्हणटलो, हांव हिरो मरे हरशीं. एनी हांगा म्हणल्यार सेटल जावपाक ना, जावचें ना. कित्याक आमची भुरगीं म्हणल्यार ते फॉरेनरां कडेन मिक्स जाता. ते क्लासमेट आनी हे तेजे फ्रेंड जालो एकामेकाक रोयता फॉरेनर. तें लायफ म्हणल्यार कंप्लीट डिफरंट. आमी म्हणल्यार केन्ना केन्ना येवन वयतलीं. हांवें ताका एकूच विचारलें, आतां तुमचो मामी डॅडी मरतलींच, आयज ना फाल्यां मरतलींच. मागीर म्हटलें तुमी कितें करतले, येदो व्हडलो बंगलो, येदी व्हडली प्रॉपर्टी तुमी कितें करतले. उगीच रावता, ताका आन्सर ना. बरें तुमी बोन पासून तर करून गेली, तुमी असो सोर न्हू, तुमी थिंगाच रावता न्हू भुरग्यांच्या फुड्यान. भुरगीं तो म्हणटा कितें, आमची भुरगीं म्हणटा तेंचे कडेन काजार जावंक शकता, फॉरेनरां कडेन. गोंयकारां कडेन जावंक शकता, फॉरेनरां कडेन जावंक शकता, तें आपणाचें सांगूंक जायना. पूण एक फावटी हिंगा सेटल जालें आनी म्हणटा ती गोंयांत सेटल जावपाकूच ना. तरी येदी व्हडली प्रॉपर्टी बंगलो कोणाक, मायग्रंटांक. तशें जालां न्हू आतां ही दोगांय मामी डॅडी आयज ना फाल्यां मरतलीं. हो पळय चेडो आहा, तेजी बायल लंडनाक आहा, तेजी भुरगीं थंय सेटल जातलीं. ती आसोसोर येवन वयतलीं, वर्साक एक फावटी येतलीं, 15 दीस रावतलीं, वयतलीं. तेज्या उपरांत कितें, तेजी भुरगीं तीं दोगांय मेल्या उपरांत कितें, तेजी भुरगीं लंडनाक कांयच नोका आसतलें. आपणाचें शापायचें घर आहलें, प्रॉपर्टी आहली, कांयच नोका आसतली. समज ती तर फॉरेनरां कडेन काजार जावन सेटल जालीं, तांकां कांयच खबर आसचें ना. आपणा शापायचें घर आहा, हें आहा, तें आहा. म्हण कितें जातलें, घर बंद आहा तें पळोवन फाल्यां एकलो देल्लीवालो येतलो, बोंसर घेवन आनी सगळ्यांक धरतलो पुलिसांक आनी तेजो कब्जा घेतलो. बरें, रावपाक रावतलो आपूण, पोजिशन घेतलो. कितें करूंक जाता, कांयच करूंक जायना. बरें, ही येयलीं पासून तर आनी तांकां सांगलें घरान आपणाचें म्हणून येयलीं, तांकां भितर घेवचो ना. हें घर आपणाचें म्हणटलो. प्रूफ कर कोर्टान वचून, घर आपणाचें. आतां तुज्याच घरान तुकान धांवडयतलो, तूं डॉक्युमेंट दाखय, घर आपणाचें म्हणटलो. आनीक तेणी आपणाचें घर आसोन हॉटेलान रावचें पडटलें, गमलें न्हू. आनी ना जाल्यार तेजेर केस घालची पडटली. आनी केस घातली म्हणटच तुका केस 15 दिसांनी आनी 3 म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी जाता, वर्सांची वर्सां वयता. जाणा न्हू तूं आमचें इंडियन लॉ, मिनिमम 5 ते 6 वर्सां वयतलीं. म्हणून हे लंडनाकारांक कोंताक येता अशी केस घालून 5-6 वर्सां गोंयान रावपाक केसीक लागून. कोंताक येयना. कितें करतली, केस चलता थिंगा. तो सुसेगाद भुमिपुत्र, तो मायग्रंट रावता थिंगा, घर आपणाचें सगळी प्रॉपर्टीचेर कब्जो करून. अशें गोंयकारांचें सिट्युएशन जालां आनी जायत आहा. आनी इन फ्युचर गोंयकारांक आनीक गोंयकार पण उरचे ना आमच्या गोंयान. तेंची घरां सगळे देल्लीवाले येतले, बोंसर हाडटले, ते कब्जो घेतले आनी निमाणें आमच्याच भुरग्यांक तेंचे कडेन भाड्याक रावचें पडटलें. गमलें, दीस इज आमची हें आमचें गोंय जातलें इन फ्युचर. ताका आनी कितें उपाय तो फकत आमचे NGOs जाणा हें करून. एनी हाव फ्रेंड्स, थँक्यू फॉर वॉचिंग.